Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications. गेली 17 वर्षा आम्ही वर्धापन हांगा बरे मोठ्या धबक्यान मनयतात. आमचो बापा अध्यक्ष झाल्लो, मागीर तसोच आमचो हरी एक मित्र आसा तोय अध्यक्ष झाल्लो, आनी हे सगळे भुरगे कार्य आसा पळय न्हू ते सगळे मिळून मिसळून हे आमचो उत्सव करतात. सकाळ फुडें आमी 7 सुमार शिवनाथा वयता. शिवनाथाची पालखी थंय वचून घेवन येतात, मागीर ते मंडलेश्वरा ते सटिया देवळा कडेन येतात, थंय मागीर मंडलेश्वर ते पालखे थंय सटिया जॉबींग जाता, आनी थंयसरल्यान मागीर मंडलेश्वरा येत तरी मागीर तो सावरगाळी वयता. सावरगाळीच्यान मागीर तो गाळवटार वयता. गाळवटा वयल्यान मागीर तर बाप्पाले पुरसा देवळी आसा वाज्या ग्राम पुरुश थंय वयता. थंयसरल्यान मागीर तो हांगा वाटेर ब्रह्मदुर्गेचें एक स्थान आसा, हांगा आमच्या वाज्या येता. थंयसरल्यान हांगा मुड्डुशार येता, मागीर हळडय वयतलो, दत्तमंदीर आसा थंय, आनी एक पुरसाचें देवळी आसा थंय वयता. थंयसरल्यान मागीर आमचो वैद्य पुरुशाची देवळी आसा थंय वयतलो. थंयसरल्यान तरंगाळी थंय वयतलो, आनी थंयसरल्यान मागीर देवळां वचून मागीर आरती जावन मागीर रोकडोच थंय आमचो रथ आसता. हे सगळे आमचे भुरगे आसा तो रथोत्सव थंय नाचयतात बरो सामको. एक तो एक मोठो आमचो उत्सव रथाचे जाता, आनी ते करून मागीर महाप्रसाद जाता. आमचो महाप्रसाद जातकच 4 वरांचेर आमचे भजनाचो कार्यक्रम आसता, आनी मागीर सांजचे आमचो 7:30 सांगोड आसता. ती तळी सुंदरशी तळयेक आमचो तो सांगोडाचो प्रोग्राम जाता, आनी तें जाले म्हणटकच आमचे आरती जावन मागीर आमचे हे आसता की जे आमी सोमार जे करताले तेंचे एक बेनिफिशियरी आसा, तेंचे आमी फेलिसिटेशन करतात. एक 10-12 लोकां आमी वर्सां घेतात जे सोमार तेणी सुरू केले मंडलेश्वरा देवळाक, तेजे आमी हय तेजे आमी सत्कार करतात. आनी मागीर आमचे सगळे हे आमचे क्लब आसा, आमचे एक संगम क्लब आसा, एक VSC क्लब आसा, एक हळडी क्लब आसा, एक गाळवटा वयलो क्लब आसा. ह्या प्रत्येक क्लबां आमी एक एक काम दिता. एक वर्स हें नाटक करपाचें, तेणी फोग लावपाचो, तेणी फुलां घालपाचें, अशे सगळे भुरगे मेळून आपले ते स्पोर्ट्साचे तेय थंय एक्टिविटी करता. आनी हो कार्यक्रम आसा आमगे दिसभर आमी तो संपन्न करता. आनी तसोच दुसरे दीस आमी सांजचे 7 वरांचेर मंडलेश्वरा पालखी शिवनाथा हें करून करता आसतना शिवनाथाची पालखी आसा ती आमी शिवनाथा व्हरून पायता. सगळे दिंडी मारीत आमी ती पालखी परत पायता. इतलो उत्सव आमचो दर वर्स सामके जे भुरगे खंय भायर कामां आसता कितें धंद्या लागून गेल्ले ते सगळे गांवां येवन तो प्रोग्राम हे सामको मोठ्या धमाक्यान करता.